गोंय प्रदेश काँग्रेसीचो विधीमंडळ गट नेतो दिगंबर कामत आनी प्रदेश अध्यक्ष चोडणकारान एकठांय पत्रकार परिशद घेवन म्हादय न्हंयच्या विशया वयल्यान गोंयचो मुखेलमंत्री सावंताचेर आरोप केल्ले, तशेंच म्हादय न्हंय संदर्भांत खासा अधिवेशन घेवची मागणी केल्ली. ताचेर मुखेलमंत्री सावंत चाळवला. मुखेलमंत्री म्हणटा दिगंबर कामत आनी काँग्रेसीन म्हादय संदर्भांत सरकारान कितें करचें हें सांगपाची गरज ना. कर्नाटकान म्हादय न्हंयचें उदक व्हरपा खातीर जें काम केलां तें दिगंबर कामताचें सरकार सत्तेचेर आसतनाच. म्हादय न्हंयचें उदक कर्नाटकाक दिवपा खातीर दिगंबर कामत आनी काँग्रेसच जबाबदार आसा. म्हाका म्हत्व आसा काय ना हाचो दाखलो काँग्रेसीन दिवपाची गरज ना. फाटल्या वेंचणुके वेळार लोकांनी दाखोवन दिला कोणाक कितलें म्हत्व आसा तें. म्हादयच्या बाबतींत जेंच्यांनी उदक वळोवपाक दिलें तेणी आमकां शाणपणां सांगपाची गरज ना. दिगंबराक वचून विचारात 7 ते 12 हेज्या मदीं उदीक जर वळयलां आनी जर नालो मारला पळय न्ही रे वो तेज्या कार्यकाळांत मारला, त्या खातीर तेणी शाणपणां म्हाका सांगपाची गरज ना. एक्चुली प्रॅक्टिकली जर डिगींग जो केलां हें तेज्या टॅन्युअरान केलां, हें जर तेणी स्ट्रिक्ट केल्लेंच आसत जाल्यार तें जावचें नासलें. खातीर तेणी शाणपणां आनी तेणी वेगळें अधिवेशन घे म्हणून म्हाका सांगपाची गरज ना. आमी करपा खातीर पुराय कॅबिनेट आनी सरकार जें आसा हें सक्षम आसा आनी ज्यो ज्यो गजाली करच्यो पडटल्यो पळय न्ही तितक्यो गजाली आमी करपाक तयार आहा. म्हादयच्या उदकाच्या बाबतींत गिरीश चोडणकार आनी हो बाकीच्यांक तर हांव सांगत ना, बाकीच्यांक अर्थच ना. बाकीचे कोण उलयता तेंची किंमत कितें ही फाटल्या बायपोल इलेक्शनांनी दाखयल्या, कोणाक कितली मतां पडल्या ही कोणाक ती कळ्या, आनी उरलेले बेश्टेच जे धोल भडयता तांकां कांय अर्थ ना. 12 कडेन आंदोलनां करून प्रत्येक आंदोलनांक 20 आनी 30 लोक आसले. गोंयच्या जनतेचो सरकाराचेर विश्वास आसा, गोंयची जनता सरकाराच्या बरोबर आसा आनी गोंयच्या जनतेक खबर आसा की म्हादयच्या बाबतींत आमी सरकार खंयसरूच तडजोड करचें ना. आनी उदीक वळयलां हय आमी म्हणटा की तांच्यांनी वळयलां, तें वळोवपा खातीर फाटलें काँग्रेस सरकारूच जबाबदार आशिल्लें, तांच्या कार्यकाळांत जालां आनी वीथ फूल प्रूफ. आमच्या WRD मिनिस्टरान म्हटलां त्या प्रमाणे वी आर सबमिटींग वीथ अ फूल प्रूफ फॉर द MOF मिनिस्ट्री ऑल्सो. म्हणजे सगळे तेजे प्रूफ जे आसा जे आमचे कडेन आसा आमी सबमीट करता आनी तेंय सांगलां आमी हँड्स फोर्थ. म्हणजे आमी सुप्रीम कोर्टान पूर्णता आमची बाजू जी आसा ही भक्कम रिती आमी मांडलेली आसा आनी आमकां विश्वास आसा की ह्या बाबतींत आमी खंयसरूच म्हणजे अर्चनाच सोडून आमी तडजोडूय ना आमची. इट इज ट्रू इट इज वॉटर बट टील नाव इट इज नॉट फायनलायज. टील नाव तांच्यांनी त्या तुमी पळयत जाल्यार दुसरें पत्र जें वाचीत न्ही तितूंतलो लास्ट पॅरा वाचात जाल्यार तुमकां क्लियर कट दोनूय पत्रां दवरात आनी वाचात. ताज्या लास्ट पॅरेग्राफान म्हटलां अनलेस एन अंटील डॅट ट्रिब्युनल ऑर्डर इज नोटिफायड, त्या शिवाय तांकां जी हेजे वायल्ड लायफ आनी फॉरेस्ट आपले हेजे दोनूय जी NOC दिवपाक जाय ती अनलेस एन अंटील नोटिफायड द ट्रिब्युनल ऑर्डर. बट ट्रिब्युनल ऑर्डर जी आसा पळय न्ही ही अनलेस एन अंटील सुप्रीम कोर्टांतलो निर्णय जाल्या शिवाय नोटिफाय जावंच शकना. त्याती तूं जें म्हणटा पळय न्ही म्हणजे डिस्कशन आनी कितें जावंक ना अजून आनी जो पर्यंत हो निर्णय सुप्रीम कोर्टान आसा आनी आमच्या आमकां जो पर्यंत विश्वासान घेयना तो पर्यंत आमी ताजेर डिस्कशनाकूय तयारी ना आमची. मुखेलमंत्री गोंया खातीर तशेंच म्हादय न्हंयचें उदक कर्नाटकाक दिवचें न्ही म्हूण वावुरता. कांय लोक बेश्टेच मुखेलमंत्र्याचो राजिनामो मागतात. मुखेलमंत्री म्हादय संदर्भांत जें कितें उलयलां ताका आमचो सगळ्या आमदारांचो तेंको आसा. मुखेलमंत्र्याचो राजिनामो मागपाचो कोणाकच हक्क ना अशें उपमुखेलमंत्री चंद्रकांत कवळेकार म्हणटा. कांय जाणां कांय अशे व्यक्ती आसात जे व्यक्ती गोंयच्या लोकांनी तांकां धुडकारला म्हणटा अशें असले व्यक्ती थंय स्टेटमेंट करतात की मुख्यमंत्र्यांनी 48 hours भितर रिजायन जावपाक जाय. आयज तुमकां खबर आसतलें की CM सुरवाती पासून ह्या विशयाचेर तांचें धोरण क्लियरली स्टँड घेतला की म्हादय विशयी कळसा बंडुरा विशयी आमचो स्टँड आसा तो क्लियर आसा आनी ह्या विशयी केन्नाच समजोतो जावचो ना. कांय समजोतो जावचो ना खंयच्या लेवला वचपाक पडल्यार चलता पूण आमी हांगा कांयच कॉम्प्रोमायज करचे नात आनी गोंयच्या हिताच्या आड गोंयचे लोकांचे अन्याय जावं दिवचे ना हे CM सुरवातीकच प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगले. आतां कांय कन्फ्युजन बारीक जाल्ले क्रिएट जाल्ले आसात तेजे रिप्लाय करपाक आनी सारके करून हाडपाक आमकां CM सक्षम आसात. आमकां फूल आमचे कॅबिनेट फूल आमचे बाकीचे कलीग 27 आमदार आमकां फूल फेथ आसा प्लस पार्टी सगळ्यांचो फेथ आसा CM की आमकां जे आमचे हो हक्क आसा तेजे खातीर जे कितें कन्फ्युजन क्रिएट जालां तें क्लियर करून घेतलें. अशें आमचो सगळ्यांचो फेथ आसतना कोण हे लोक म्हणणारे की तुमी 48 तासां भितर तुमी रिजायन जाय हें जालें ना जाल्यार तें जालें ना जाल्यार म्हणटकीच हे असली गजालीचो खाली पिली म्हणजे पब्लिसिटी घेवपाचो प्रयत्न करप आनी कांय प्रमाणे मिडियाय कांय तांकां सामकी मोठ्या प्रमाणांत पब्लिसिटी दितात हेचो अर्थ कितें आसा CM जर आपल्या धोरणाची कांय समजोता केलो ना.